बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुज्या आत्म्याक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मोना उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां, सर्व वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजण्या बसत. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवंक, तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नुमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. उद्गारीक मागणी सायबिनीक. तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिगतांव हे भाग्यवंती माये देवाचे. बेपरवा तूं करनी नाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अंकारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगान माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीन सुटोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोलान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोट्या इस्तांक, पजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन फाट करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयावांचो साक्रमान घेवंक, क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळोवंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. कश्टां उपरांता मदें ससनीकायेन देवाचे कुशे राज्य जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांव तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावोंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासनांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी गोळी पर्यान हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी काकूटसरा देवा, जाणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आमकां मारी जावंक आवय तुज्या एकल्या पुताची दी. आमी तुका प्रार्थांव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो आसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
अर्गां आनी आंगवण्यो. अर्गां दितात एक व्यक्ती ताका भुरगें दान मेळ्ळ्या पासत, तशेंच बरें काम मेळ्ळ्या पासत, जीवन साथी मेळ्ळ्या पासत आनी एक व्यक्ती अर्गां दिता. हार्ट ऑपरेशन बऱ्या भशेन जाल्ल्याक देवाक अर्गां. एक कुटुंब 4 मनशांचे तांकां कोवीड-19 जावन सुटका मेळ्ळ्याक आनी बरेपण देवान दिल्ल्याक अर्गां. भायर गांव वचोंक विजा मेळ्ळ्याक अर्गां दितात. ह्या लॉकडावनान इशीन तिशीन आसलेले सगळे व्यक्ती कुटुंब परतून एक फावटी सांगात आयले म्हूण देवाक अर्गां. 5 वर्सां जावन एकल्याक उलोवंक जायनासलें, परतून एक फावटी ताका उलोवंक आतां जाता देवाक अर्गां. पॅरालिटीक स्ट्रोक जावन एक व्यक्ती वाचला देवाक अर्गां. एकल्या व्यक्तीचें लेग अल्सर आतां बरें जालां अर्गां दितात. आनी एक अर्गां दितात एक व्यक्ती ताचें 18 म्हयन्यांचें भुरगें आसलेलें, ताचो रिपोर्ट आतां बरें आयला आनी ताची भलायकी बरी आसा. ह्या सगळ्या अर्गां मदें आमी आमची अर्गां देवाक दिवया, कित्याक सायबीण माय आमचे पासत सदांच मागत आसा. आंगवण्यो. भुरग्याचें वरदान मेळच्या पासत एक विनंती आयल्या. कॅनडाचो विजा मेळच्याक एक विनंती. एक्झिमा पासून सुटका मेळच्याक एक विनंती आयल्या. एका व्यक्तीन दुसरे कडेन ताच्या कडल्यान कोणें लोन घेतला आनी कितें पाटी दिवना, त्या व्यक्तीन ताका बेगीनच पाटी दिवच्या खातीर मागुया. घरांत शांती आनी समाधान आसच्या खातीर मागुया. एकवटपण बोगसोणें कुटुंबांत आसूं दी म्हूण एक निवेदन आयलां, विनंती. ऑस्ट्रेलिया वचूंक विजा मेळच्या खातीर एक विनंती आयल्या. क्रूज लायनार परतून एक फावटी ताका काम मेळच्या खातीर विनंती आयल्या. दुबय परतून वचोंक एक विनंती आयल्या. एक व्यक्ती मानसीक ताका त्रास आसात, मेंटली डिस्टर्ब्ड आसा तो, ताचे पासत ती मागुया. मागूंक सांगला एक व्यक्ती पासत ताका जायते फायनान्शियल प्रॉब्लम आसात, आर्थीक परिस्थिती ताची बरी ना, ताचे पासत मागुया. फ्लायंग लायसन्स आनी काम मेळच्या पासत जायत्यो आंगवणी आयल्यात. तशेंच एका व्यक्तीक 20 म्हयन्यां जावन ताका आनीक पाग मेळो ना, तर बेगीन ताचो पाग मेळच्या खातीर मागुया. ह्या लॉकडावन पिरियडान परतून एक फावटी इंडियान येवच्या खातीर एक व्यक्ती निवेदन करता, विनंती करता, ताचे पासत ती मागुया. 11 म्हयन्यांचें भुरगें वेंटिलेटराचेर आसा, ताका बेगीन देवान स्पर्श करून ताका वेंटिलेटरान भायर काडून परतून एक फावटी ताची आदली भलायकी मेळोवन दी म्हणून मागुया. एका व्यक्तीक आर्थरायटीस आसात आनी गांठीचे प्रॉब्लम आसात, ताचे पासत ती मागुया. लंग कॅन्सर जावन सुटका मेळच्या पासत बरेपण आनी भलायकी मेळच्या पासत ती मागुया. एकलो व्यक्ती भायर वता तर तांच्यान ट्रीप वचच्या खातीर ताका PCR रिपोर्ट नेगेटीव जाय म्हूण तो विनंती करता. कोवीड-19 जावन जायत्या लोकांनी बरयलां, आंगवणी केल्यात, तांच्या पासत ती मागुया. तशेंच एका व्यक्तीचें चेस्ट कंजेशन आसा, ताका तातूंत सुटका मेळच्या खातीर विनंती आयल्या, तांच्या पासत मागुया. कोवीड-19चे जायते त्रास मोगाच्या भयणीनो सगळ्यांक जातात, त्या सर्वां पासत आमी मागुया. सगळ्यांक देवान सुरक्षीत रावून तांकां बरी भलायकी मेळोवंक दी म्हूण मागुया. फकत आमच्या भारतांत न्हय, आख्या संवसारांत ही पिडा आसा, तर सगळ्यांक ह्या पिडा जावन देवान सुटका दिवची म्हूण मरये लागीं विशेश बरी विनंती करूंक आमी मागणी करुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये, चुरचुरे कर म्हजें. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारिल्ली आश्रय आनी बरवाश्या पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो.
पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी अलगान देवा दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सलसांवाची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण बियेतां पातक्याच्या दाळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तोरवर उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करूंक एमकोड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक हांवें शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मोरये कृपेन बरलेले सर्वेस्पोर तुजे सवय आसा वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मोरये कृपेन बरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मोरये कृपेन बरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मायरे आदार दी दृढश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोच कालचंच्याक माग परचे पासत ज्या शहरान दी देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवा पेटयलेल्या अवस्तऱ्यां बसत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्यार आमचो आसरो ए सायबिनी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोंटिनी प्रार्थुया हे सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या चापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तुज्या मायपणाचो आलोशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडूनचो तूं जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन Pasun, sorgani tu, Jesu. Pois mon corpa morcor oriam, cine costoriam. Por mai ustorata, or sola moi necha, sambal muso. Sognai pamboy nako Sorgisas ng tusmogani Unod pasolaka क्रिस्ता सोय म्हज्या मोगाच्या भावनी भयणीनो माय म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आख्खो संवसार लेबर्स डे कामगार दिवस म्हूण आचारसिता आनी हो दिवस म्हत्वाचो कित्याक पासत कित्याक कामगार लोक सगळे सांगात आयिल्ले आनी 8 घंटे तांकां काम करूंक जाय 8 घंटे बरे भाशेन न्हिदोंक आनी 8 घंटे आमकां कितें करूंक जाय तें आमकां करून दी म्हूण एक डिमांड तांणी केलो हें कशें सुरवात जालें थोडे म्हणटात 1856 या 1886 कितें सुरू जालें म्हूण
थोडे म्हणल्यार ताचे पयलें जावन सुरू जालें. पूण खरें जाल्यार 1886 जावन चड आनी चड लोकांनी विचार करूंक सुरू जाले. कित्याक मालीक आनी कामगारां मदें एक व्यत्यास चड आनी चड निर्माण जातलो. 12 घंटे 15 घंटे काम त्या वेळार लोक करतले आनी 12 घंटे काम कर न्ही तांकां चड पगार मेळनातलो आनी अशे वेळार ते निराश जाल्ले. आख्या संवसारांत तशेंच जावन आसलेलें. तर 1886 मोगाच्या भावांनी भयणीनो लोक पुढाकार घेवन सरकारा लागीं चड करून शिकागो ही चळवळ सुरू जाली आनी थंय तांणी डिमांड केलें आनी अशें तांचें स्टॉपेज हरताळ चालू आसतना पुलिसांनी तांचेर फायरींग करून एक दीस एक व्यक्ती मेलो, जायते जाणांक इंजर्डी जाले आनी ताच्या उपरांत तांणी दुसरे दिसा पुलिसांच्या वयर दाखोवंक तें केल्लें बरें न्ही म्हणून 5 तारीखेर मेयाच्या 4-5 तारीखेर तांणी शिकागोन परत आनी एक पटी समजून दिवंक की कशें आमचें डिमांड आसात आनी ते डिमांड तुमी बेगीनच तुमी पुरो करूंक जाय म्हूण विनंती केली. पण अशा वेळार कोणें तरी एक बॉम्ब स्फोट केलो आनी 10:30 रातीच्या वेळार ते बॉम्ब फुटलो. पुलीस जायते जाण घायल जाले, दुसरे हेर मनीस घायल जाले, थोडे मेले आनी अशा वेळार एक घुसपट थंय सुरू जाली. आनी त्या दिसा जावन तांणी परत आनी एक फावटी विचार करून सांगलें आमचेर जाता तो अत्याचार सारको न्ही, आमी ही लढाई फुडें वचोंक तयार करूंक जाय आपणाकूच. आनी अशें फकत शिकागोन न्ही, फकत अमेरिका न्हू, युरोपांत ती तशीच चळवळ सुरू जाली. आनी ह्या चळवळीन भाग घेवन चड आनी चड लोकांनी अशें डिमांड करून 1819 पयले फावटी मे डे, फर्स्ट लेबर डे म्हूण आख्या संवसारांत घोशीत केलें. आनी हर एका वर्सा आमी हो दिवस आचरूंक जाय म्हूण तांणी निर्णय घेतलो. कित्याक जर कामगारूच ना जाल्यार संवसारांत कितें घडचें आसलें कांयच करूंक जायना. फकत ह्या संवसारांत मालीक आसल्यार आनी कामगार ना जाल्यार कितें फायदो. मालीक आनी कामगारां मदें एक संबंद आसूंक जाय. मालिकान आपल्या कामगारांक बरे भाशेन दवरूंक जाय, तांकां खूश दवरूंक जाय, तांकां समजोवंक जाय आनी तशेंच कामगारांनी मालिकाचें कितें गरज आसा तेंय समजून घेवंक जाय. दोनी मदें एक संबंद जावंक जाय. 8 वरां काम, 8 वरां न्हिदोक आनी 8 वरां खुशी आसा भशेन तें कार्य करूंक हर एका व्यक्तीक हें डिमांड मेळोंक जाय. ह्या पासत जायते जाणांनी झूज केली आनी तांच्या उपरांत तांकां मेळ्ळें. पूण ह्या काळार आमी पळयता म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जायते जाण आज कामगार कामाक वचनात कित्याक तांकां कामूच ना. ह्या पॅन्डेमिकान जायते कामगार काम ना. हर एक कामगार काम सोदता पूण काम मेळना. आज मालीक म्हणटा तुमी घरा बसून काम करूं येता, पूण एक फावटी मनीस घरा बसल्या उपरांत तांकां 8 वरांचें काम न्ही, तांकां 12 वरां 13 वरां 14 वरां काम करूंक पडटा. केदाळे मालिकाचो फोन आयल्यार, ऑफिसांतल्यान फोन आयल्यार हें कर तें कर, म्हाका हें टायपींग करून धाड, तें धाड, हें कर, हेका फोन कर, हें सगळीं कामां रातीक चालूच आसतात. तर सवायच कांय ना. मानसीक त्रास आज कामगारांक चड आनी चड जाल्यात. एका वाटेन काम आसल्यांक हे मानसीक त्रास आसात. पॅन्डेमीक चालू आसा, सवायच कांय ना, भिरांतेन कामाक वेतात, काम सुशेग करूंक जायना आनी अशे त्रास कामगारां मदें आसात. तशेंच मालिकांक ही त्रास आसात. तांकां सारको पाग दिवंक जायना,
प्रोडक्शन जायना, विकोंक जायना, हें सगळें आज एक घुसपड आमकां दिसून येता. तर ह्यातूंतल्यान मनशांनी कशें उबारूंक जाय, कितें करूंक जाय. हर एका व्यक्तीन म्हज्या भावांनी भयणीनो काम करूंक आमचो अधिकार म्हण काम करूंक जाय. आनी काम करता आसतना आपल्या संपूर्ण जिवीत दिवंक जाय. एका तारीखेर आमी सान जुजेचें फेस्त समारंभलें. सान जुजे कार्पेंटर आसलेलो आनी कार्पेंटराचें काम ताणें मन लावन चिंत लावन केलें. त्याच भाशेन हर एक कामगार आपलें काम करीत आसतना 8 वरांचें काम सारके भाशेन करूंक जाय. दुसरें, मालिकान ताका सपोर्ट दिवंक जाय. तर आज सर्व मालिकां पासून आमी मागुया तांकांय काम मेळोवंक आनी कामगारांक ताणे बायेन सुसेग ठेवंक तांकां कुरपा मेळूं म्हूण मागुया. तिसरें, मागुया आमच्या सरकारा पासून की सरकारांनी मेळोन हें चिंतूंक आमच्या आनी मुखार येवचे असले युवक तांच्या पासून कामां आसात ना, कितें करूंक जाय, कशें चड आनी चड कामां उत्पन्न करूंक जाय ह्या विशयीन तांचे चिंता आतां सुरू करून ह्या पॅन्डेमिकाच्या वेळार चड आनी अदीक लोकांक कशें काम मेळोवंक हर एकाचो दिसपडटो ग्रास तांकां मेळोवन दी म्हूण आमी मागुया. चवथें काम, आमच्याच हातांत सगळें कांय ना. आमकां दिता सर्गींचो बाप दिसपडटो ग्रास. तर आमी मागूंक जाय आमकां मेळच्याक तें दिसपडटो ग्रास. आनी कामगाराच्या अधिकार पासून आमी विशेशपण तांच्या सेक्युरिटी पासून तांच्या सेफ्टी पासून हर एकल्यान काम करूंक दी म्हूण देवाचें विशेश आशिर्वाद हर एकल्यांचेर येवं दी. आनी हर एकल्याच्या कुटुंबा मदें सगळ्यांक काम आसूंक बरे भाशेन जिवीत आनी आमचो देशाचो न्हय आख्या संवसाराचो विकास जावं दी म्हूण आमी खेरीत भाशेन ह्या नोमनाच्या वेळार मागुया. आमेन. ये भोव कणवाळे आंकार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एकाकूच सरा सुमये जेजू गणीत नासलेल्या काकुळतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजपांच्या आल्तरावेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संपपर्यंत. तुज्या दोळ्यापणान आमचे मोती गिन्याने वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगोणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थर बळान सगळ्यांक कनिश्तांतांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे ताई आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजे मागणी आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावों. सोमी आसून तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्याताय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवद आदारान भाग्यवंती सदांच आमकां मोरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसून तुमकां राखूंक, तुमच्या विशयीन तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक.
तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनाक Amen. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वर देवूंक आनी सदां काळ तोगोवंक Amen. Mai powieci kartał, duporwiacia doliony. Solesa swoda daraczy mai, sorportucia pajalabi. Tudzie wejmin balong tuso, olong tuja surdu kanto. Credo santos conductuce, mai tu castel cover. Media voitia sacramenta, sorbot namaskar koya. प्रार्थना हे देवा ह्या अवचापाच्या साक्रामेंतान तुझ्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुजे सोडणीचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना. Amen. भाग्यवंत वाकाण्यो सदोय जावन देव सदोय जावन ताचें पवित्र नांव सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदोय जावन जेजूचें नांव सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रगत सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवंडार सदोय जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी सदोय जावन तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव सदोय जावन तिजें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत सर्गार व्हरप सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावन भाग्यवंत जुसे तिजो भोव निर्मल पोती सदोय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogal my sundari, Adar
Marie Pau Pratawani, Marie Pau Duki Kotini, Pirestan Polvoriani, Falia Bistan Chilus Vada, Bola Din Sontos Porto, Marie Pau Tupawangka, Marie Pau Tupawangka, Pau Sorui Usya Kotini, Marie Pau Pratawani, Yagnikot Pau Matituina, Paksay Paglas Turkiyan, Amitan Chikol Kung Kaitya, Sangatin Suki Sortan, Marie Pau Tupawangka, Marie Pau Tupawangka, Pau Sorui Usya Kotini, Marie Pau Pratawani, Marie Pau Angkot Nastolia, Amchikay sa Angela, Tangkay Tuja de Malasya, Barasambay by Vitoria, Marie Pau Tupawangka, Marie Pau Tupawangka, Pau Sorui Usya Kotini, Marie Pau Pratawani. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.